आमी तिका जायते माताडे दिल्यात, आमी तिका जायते तकटे दिल्यात, नांवां दिल्यात, आमी तिका जायते तरेन वळखता. जावं वालंकानीची सायबीण माय, लुडसाची सायबीण माय, फातिमाची सायबीण माय आनी हेर जायतीं नांवां तिका आमी माताडे आमी तिका दिल्यात. आनी सगल्यां परस पयलो माताळो, पयलो तकटो, पयलें नांव तिका आज गाब्रिएलान दिलें. जेन्ना आज गाब्रिएल देवाचो संदेश घेवन तिचे सरशी आयलो, तिका सांगलें, तूं पवित्र आत्म्याचे कुरपेन गोरबेस जातली आनी तूं देवाच्या पुताक, देवाच्या पुताची आवय जातली. देवाच्या पुताची आवय हो तकटो, हो माताळो पयलो आज गाब्रिएलान तिका दिलो. आनी सायबीण माय आपले मावशे भयणीक भेट करूंक वेता आनी थंयसर एलिजाबेथ तिका म्हणटा, केदें व्हडलें भाग म्हाका, देवाची आवय म्हाका भेट करूंक येता म्हणून केदें व्हडलें भाग म्हाका. एलिजाबेथीनूय तेंच तिका होच माताळो तिका दिलो, देवाची आवय. आनी हीच परब आयज मोगाच्या भयणी भावांनो आमी समोरमता, भाग्यून मारी देवा मातेची परब. हो तकटो, हो माताळो इगोज मातेनूय तिका दिला, कित्याक जायत्यांच्या मनांत घुसपा गोंदळ आसलेलो, जायते हेरिटिक्स आसलेले, खोटी शिकवण दिवपी आसलेले आनी ही खोटी शिकवण सगल्यांच्या मनांतली काडून उडोवंक 403 आनी 1 वर्सा एक एफेसूस एक व्हडलें कावन्सील जालें आनी ह्या कावन्सिलान तिका एक हो माताळो, हो हें टायटल तिका दिलें आनी तें म्हणल्यार थियोटोकस. थियोटोकस हाचो सादो अर्थ म्हणल्यार मदर ऑफ गॉड, देवा मातेची आवय. तिका आनी एक दुसरो एक अर्थ आसा म्हणल्यार गॉड बेरर. तिणें आपल्या कुसव्यान देवाक संबवलो. आनी भाग्योन जुवां पावल आमकां म्हणटा, ती पयली ताबेर्नेकल, तिणें आपल्या कुसव्यान देवाक संबवलो, ती पयली ताबेर्नेकल जाता.